मरयेच्या खातावीण काळजाक समर्पणाचें विधान. खातावीण माये, हांव एक पातकी तुजे मुखार म्हज्या बावतिज्माच्यो आंगोण्यो परत्यान करता. सैतनाक आनी ताच्या सर दबाजाक हांव पाठ करता आनी म्हाका सगळोच जेजू क्रिस्ता समर्पिता. सगळ्या म्हज्या जिणयेंत म्हाका दिल्लो म्हजो कुरीस बाबून जेजूक येदोळच्या प्रास चड खालतो जावन रावतलो म्हूण भास दिता. सगळ्या सर्गींच्या दळबारा हुजीर हांव आज तुका म्हजी आवय आनी दनीन म्हूण ओपून घेता. म्हजी कूड आनी म्हजो आत्मो म्हजें म्हणलें कितें आसा गी आनी कितें म्हाका मोगाचें गी आनी कितें हांव जावन आसा गी तें सर तुज्या खातावीण काळजाक समर्पिता. म्हज्यो सर करण्यो आदले आतांचे आनी मुखले सर तुका समर्पिता. देवाच्या माना आनी व्हडपणा खातीर तुका खुशी आशिल्ल्या प्रमाणे म्हाका तूं चलय, आतां आनी सदांकाल. आमेन.